नमस्कार, पळय प्रायम खबरो. मायनिंग केशी वेल्यान गोवा फाउंडेशनाचे फंडिंगाचो प्रश्न सुप्रीम कोर्टा मुखार सरकाराचो गोवा फाउंडेशनाचे फॉरेन फंडाचो मुद्दो आमदारय मागतात एनजीओची चौकशी. गोंयांत अन्न सुरक्षा येवजण चालीक. उपमुख्यमंत्री म्हणटा लोकां परस रेशन कार्डां चड. नागरी पुरवण मंत्री म्हणटा 20% कार्डवाले रेशनच घेनात. चेन्नई पावसाचो उटंगार. 100 वर्सांतलो रेकॉर्ड पावस. 24 वरांत 15 इंच. विमानतळ बंद. 50 ट्रेनी रद्द. लष्कर, नौदळ, वायुदळाच्या लोकांक साल्वार करूंक झुजा पावड्यार येत. मराठी राजभाषा समितीचे 10 डिसेंबरासावन आंदोलन. 8 जानेवारीक पणजे जातलो महामेळावो. कोंकणी बरोबर मराठीक राजभाषेचो दर्जो दिवपाची मागणी. आनी खेळा मळार FC गोवा ग्रासरूट कार्यावळीक भुरग्यांनी घेतले ISL स्टारा कडल्यान मार्गदर्शन. गोंयभर FC गोवा घेतले ग्रासरूट प्रोग्राम. खबरो विस्तारान. मायनिंगाची केस सुप्रीम कोर्टात व्हरपी गोवा फाउंडेशनाचे फॉरेन फंडाचो सरकारान मुद्दो काढला. लीज रिन्युअल धोरण नोव्हेंबर 2014 जाला. त्या आधाराचेर लीज रिन्यू केल्यात म्हूण सरकाराचो आर्ग्युमेंट. मायनिंगाची प्रक्रिया सुरू जावन 9 म्हयने उपरांत गोवा फाउंडेशन कोर्टांत गेला. ही खाजगी हिताची याचिका. फंड एकठांय करपाचो हो यत्न आसूं येता म्हूण सरकाराचो दावो. गोवा फाउंडेशनाची फंडिंगाची चौकशी जावची म्हूण कांय आमदारांनी नेट लायला. 88 मायनिंग लिजांच्या रिन्युअलाच्या केशीन गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टान एफिडेव्हिट घाला. गोंय सरकाराचो असो आर्ग्युमेंट. अंतरीम आदेश दिवचो न्ही म्हूण राज्यान सुप्रीम कोर्टा कडेन मागला. मायनिंगाचेर निंबून आशिल्ल्या लोकांचेर तशेंच राज्याची येणावळ प्रकल्प येवजण्यांचेर आदेशाचो वायट परिणाम जातलो. राज्यान कायदो सुवेवस्थेचो प्रस्न उप्रासूंक शकता. मिनाच्या निर्गतीक लागून देशांत येवपी चलनाचोय मिनरल डेव्हलपमेंटाक आस्पाव आसा. कॅपिंग, रॉयल्टी फारीक करप, स्टॅम्प ड्युटी, जिल्लो फंड आनी बाकीच्या करांच्या अटीचेर लिजा रिन्यू केल्यात. न्यायाधीश शाह आयोग आनी केंद्रीय उच्चाधिकार समितीच्या रिपोर्टाचो विशय सुप्रीम कोर्टान मूळ याचिकेन निकालान काडला. हे रिपोर्ट परत मतीन घेवंक जायना. नेम 37 मोडिल्ल्याचेर अजून सुनावणी चालू आसा आनी सुनावणी जाल्या उपरांत ताचेर योग्य तो आदेश दितले. लीज वाठारा भायर मीन डंप करपाविशीं सुप्रीम कोर्टान आदेश दिला. आदल्या डंपांचेर सुप्रीम कोर्टान नेमिल्ले तज्ञांची समिती निमणो रिपोर्ट दितली. चड प्रमाणात मीन काडिल्ल्यान कितले लुकसाण जाला ताचो सारको आंकडो सरकारान नेमिल्ली चार्टर्ड अकाउंटंट समिती दितली. समितीच्या रिपोर्टा उपरांत लीज धारकांची बाजू आयकतले आनी वसुली करतले. राज्याचे लीज रिन्युअल धोरण आनी MMDR कायदो आनी नेमा प्रमाण मायनिंग लीज दिवंक शकता असो आदेश सुप्रीम कोर्टान राज्य सरकाराक दिला. एक्सपायर जाल्ल्यो लीज परत रिन्यू करपाक शकना हो याचिकादाराचो आरोप कायद्यान बसना. गोवा मायनिंग लीज रिन्युअल धोरण पास केल्या उपरांत रिन्युअल प्रक्रिया सुरू केल्ली. गोवा फाउंडेशन भारत आनी फॉरेनांत लोकांकडल्यान डोनेशनां घेता. डोनेशनांतल्यान याचिकादाराक पयसो येता. ही याचिका खाजगी हित याचिका वा फंड एकठांय करपाची याचिका म्हूण धरची. राज्य सरकारान दिल्ल्यो वा मान्यताय दिल्ल्यो केशी सोडून राज्य सरकारा विशीं कागाळींची चौकशी करपाचो CBIक अधिकार ना. दुसरे वटेन याचिकादार गोवा फाउंडेशनाच्या फंडाची चौकशी करची म्हूण मागणी करत कांय आमदार मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. सो हो गोवा फाउंडेशनचो इशू खंयच्यान फंडींग कितें आतां, कोण कितें करता, कितलें आतां तेजेर चौकशी करपाक जाय आमी हांवें CM कडेन मागल्या. तेणें कोर्टान वयले 3 वर्सां आमचे मायनींग बंद उडयलें. आतां सरकारान डिसायड केलें की तांकां दिवचें. तर आसतना तो परतून कोर्टान वयता. म्हणजे खंय तरी म्हाका दिसता हो एंटी नॅशनल. आतां खंय तरी तेणें सोल्युशन हाडप CMक मेळपाक जाय आसलें, वो आमकां मेळपाक जाय आसलें आनी सांगपाक जाय हें चुकलां, हेजें सोल्युशन काडया, अशें काडया. जाल्यार ताका म्हणटा आमी मनीसपण. जाल्यार हो मनीसपणच ना जाल्यार आमच्या पोटार, आमच्या लोकांच्या पोटार येता. हो NGO म्हणटा पळय, आपूण पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन घालता म्हणटा पळय, कितले पब्लीक हेजे वांगडा आसा आनी खंयचे पब्लीक हेजे वांगडा आसा तें म्हाका कळना. चडशें दिसता म्हाका एंटी नॅशनल पब्लीक तेजे वांगडा आसूं शकता. म्हाका लोकांची चर्चा जाली ह्या विशयाचेर. लोकांनी सांगलें तूं हें करपाक जाय म्हणून हांव हो विशय मांडला. बाकीच्या आमदारांची म्हाका खबर ना. तुवें सांगलें म्हाका आमदारान मागणी केल्या म्हणून.
आमदारान मागणी केली जाल्यार म्हाका चवकशी करची पडली. मागणी म्हजे कडेन आयली, हांव चवकशी करतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांत अन्न सुरक्षा येवजण चालीक लागली. लोकां परस रेशन कार्डां चड म्हूण येवजणेच्या उक्तावणाक उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा उलयलो. भ्रश्टाचाराक आळाबंद हाडपाक रेशन कार्डां ही त्या मनशाचें नांव आनी वर्सां सयत आसपाक जाय म्हणूनय तो उलयला. अन्न सुरक्षा येवजण गडबडीन लागू केल्या. 3 म्हयने भितर ती जाग्यार पडटली म्हणून नागरी पुरवण मंत्री मांद्रेकार उलयला. 20% कार्डवाले लोक खंय रेशनच घेनात. रेशन कार्डाचेर नांवां सारकी आसपा जाय, रेशन कार्डाचेर वय सारकें आसपा जाय. गोंयांत लोक आहा तितके तेच रेशन कार्ड आसपा जाय. रेशन कार्ड चड आहा लोकां परस. म्हणजे रेशन कार्ड चड आहा म्हणजे लोक चड जाले गोंयांत, लोक तितको चड ना. म्हणटकच लोक आहा तितके रेशन कार्ड आसूंक जाय, रेशन कार्ड सारकी आसपा जाय. रेशन कार्डा प्रमाणे आमकां अन्न गावपा जाय, अन्न लोकां कडेन पावपा जाय. गोंयचो केरोसीन कोटा वाडोवपाची मागणी केंद्रा कडेन करतलो म्हूण नागरी पुरवण मंत्री उलयलो. खऱ्या अर्थान जर सांगतले जाल्यार ती सुद्दां थोड्या घाई गडबडी स्टार्ट जाल्ली आहा. किमान 3 म्हयन्या भितर हे सगळ्यो गोष्टी आहा पळय सारक्यो रेक्टिफाय करून हे डिपार्टमेंटान करचें. राज्यांत खुबशे लोक अशे आहा ते आपलो जो कोठा आहा हो कोठाच उखलिना, म्हणजे तो कोठा थंय उरता. आणि असे 20% आणि मोर दॅन 20%, हांव मोर दॅन म्हणटा. केरोसिनाची नीड आहे आमकां आनी थोडी आमकां वाडोवची पडटली. तुम्ही आधी 20 लाख दिता जाल्यार दिवं नाका, पण किमान 4 लाख दिता ते किमान 10 लाखाचेर दिया. किमान एक 5 ते 7 लिटर पर फॅमिली आमी दिवंक शकतले. अन्न सुरक्षा येवजणेचें श्रेय युपीएची अध्यक्ष सोनिया गांधीक वता म्हूण काँग्रेसीचो आमदार पांडुरंग मडकयकार उलयलो. सुरक्षा योजना ही तशी कल्पना मॅडम सोनिया गांधीच्या तकलेंतल्यान तयार जाल्ली योजना. त्याच वेळार ज्या वेळार मनमोहन सिंगाचें सरकार दिल्लीक आशिल्लें त्या वेळार ही स्कीम पास जाल्ली. मुख्यमंत्री पार्सेकार अंत्योदय येवजणेचेर उलयलो. अंत्योदय योजने सकल 35 किलो तांदूळ मेळणारी कुटुंबां आसली. 14,781 असली कार्ड्स असले. ह्या योजनेतसून 5 किलो धान्य मेळटले. मनशा फाटल्यान 5 किलो धान्य दर म्हयन्याक. तांदूळ 3 रुपयान किलो आणि गहू 2 रुपयान किलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. चेन्नई पावसान बुडलें. फाटल्या 100 वर्सांत असो रेकॉर्ड पावस 24 वरांत पडला. दिसाक 15 इंच पावस. लश्कर, नौदळ, एअरफोर्स आनी NDRF लोकांक साल्वार करूंक झुजा पावड्यार यत्न करतात. विमानतळ 24 वरां बंद दवरला. 700 पॅसेंजर आडकल्यात. 50 ट्रेनी रद्द करच्यो पडल्यो. वेधशाळा सांगता त्या प्रमाण पावस आनीकय नेट धरपाक शकता. परिस्थिती आनीकय वायट जावं येता. 15 शीत पावसाक लागून 197 लोकांक मरण आयलां. I really don't know how to reach him. It's very, very difficult situation. There's no power. There's the water level is almost waist high near my house, and really don't know what to do. For the future, let me tell you, the worst is till tomorrow. We are expecting more rains, more heavy rains till tomorrow over coastal Andhra Pradesh and south coastal Andhra Pradesh. Even some of the districts in the interior, north interior Tamil Nadu will also get heavy to very heavy rain. But thereafter, there will be some decrease in the intensity, but still moderate rainfall is not going to stop. It is still under a active northeast monsoon scenario when the rainfall will continue another 1 week or so. But the worst is only for the next 24 to 36 hours. We have requested and Eastern Naval Command has already dispatched INS Erawat, one of our large amphibian ships. This ship is carrying adequate rescue supplies, boats, outboard engines, medical supplies, food, water, etc. As now we are already deployed 7 boats and we are getting 6 more, so we'll have about 11-12 boats that we will deploy. Plus we've also kept our helicopters standby, and we've got
shelter available for about 200 people. Instructed to move people from all area. There are difficulties in getting people there, but they are making arrangements from various, including Tirupati. So the airport is also slightly under constraint. Additional two companies were moved yesterday, but more are being put into operation. घेऊ एक विराम.